न्हू. आमच्या वांगडा आहात आराड्याचे पंच बाब बाळू मळीक, जे हांगा सध्या इन्स्पेक्शन करपाक येयला कितें जालां तें. बाळूबाब, हो लोकांनी पयर, तुमी आसले त्या दिसा, लोकांनी पयर बोवाळ घातलेलो, प्रोटेस्ट केल्लो की हो रस्तो सारको करचो म्हणून, अजून जावना आसलो. कितें म्हणणें आहा तुजें? आमी ऑथॉरिटीकूय कळयलें, प्लस एमएलएकूय कळयलें आनी तशे आमचे लोक आसले सगळे, वेनेस बाब, आमचो संदेश बाब आसले, सगळ्यांनी हायलायट केलें, सगळें केलें. स्ट्रायक कोण स्ट्रायक म्हणनाका, बस एक प्रोटेक्शन लावन लोक भायर सरलेलो आनी आमी तांकां सांगलें जाता तितके बेगीन करा म्हणून. ते दोन दोन लेबर घालून कामां करतात. हो रोड केलो आहा भांगर भाट, दत्ता देवूळ ते आब्रूवाडो मात्रे स्कूल इतलो व्हडलो पातवे रोड आहा तो, तो अजून तेजेर दोन दोन लेबर घालतात, एकदम गडगडीत लेबर घालून सामके पॅचअप करनात. रोड हाडून जाता तितके बेगीन कामां करिना हे. इवन आमी आमच्या एमएलएक सांगलें, एमएलए केदार नायकाक, प्लस पीडब्ल्यूडी लॅटर केलें, डब्ल्यू आर डी लॅटर केलें, ते एकामेकाचेर धुकलतात. आयज पळय ही प्रसंग चुकोन भुरग्यांची इस्कॉलाची बस बी येयल्ली आनी ती भुरग्यांक गेल्ली. कोण रिस्पॉन्सिबल आसपाचो तेका लागून ह्या रुटान बशी येयनात, कदंबा येना. कदंबाचो कंडक्टर सांगता, तो रोड पिड्यार जाता, गाडयो पिड्यार जाता आमच्यो म्हणून. अरे गाडयो पिड्यार जाता, तुमी गव्हर्मेंटाक सांगा, आमकां कितें सांगता? पब्लिकाक कितें त्रास करतात? पब्लिकाक त्रास करूं नाका. एज अ पंच हांव तुमकां सांगता, हें जें कितें घडलां तें आयज बाबा अशें घडचें न्हू, कारण हरेक लोकांची माल आसता भितर. एक टायम ताका बस आसलेली, एक्सिडेंटली बस जाल्लेली न्हू, गेल्ली डायरेक्टली बस परतल्ली. तेका लागून तेजो रिस्पॉन्सिबल कोण आसलो? लोकांक हानी जावपाची, कोणाची आवय आसता, भुरगीं आसता, इस्कॉलाची भुरगीं आसतली, आडापणां मोडून घरान बसपाची. सो हांव रिक्वेस्ट करता एमएलएकूय आमचे प्लीज की ते जाता ते बेगीन लेबर एक्स्ट्रा मारून डे नायट काम करून हेका जाता ती फ्लोबरां मारतली आनी जेसीबी घाल, तो जेसीबी न्हू, रोड रोलर घाल. जेसीबीन ते तापडटात, म्हाका धापूं नाका. रोड रोलर घालून पक्का करून दी, एटलिस्ट आख्खो बारीक शेकोरो मारून आनी लोबरां घालून, सो जिणे करून ते उरतलें. ती माती आनी पयशे फातर घालूं नाका. सो प्लीज रिक्वेस्ट करता, ते पळया जाय कितें जालां घडलां तें, अशें कोणाक घडचें न्हू. प्लीज एमएलए मातशें त्या पीडब्ल्यूडी सांगोन करून घेयात जाता ते बेगीन. देव बरें करूं. Thank you.